आभार तरी करून सगळ्या येईल मग थँक्यू. गुप्रेश थाने सगळं लाड तू पण सगळं जा चल बारे सास पे वर बघाल ओले ओरिजिनल होतो बोला आम्ही त्या मागे दोन काम हा ती म्हाका कशी करून करपा जाय म्हणलें तेन्ना तो म्हाका सांगपाक आपूण एक करूं शकता दोन आपूण करूं शकना. तेन्ना परत ताका हांवें रिक्वेस्ट केलें की ताका कशी म्हाका दोन जाय म्हूण म्हाका एक नाका म्हाका दोन जाय म्हूण. तेन्ना तेणें म्हाका एस म्हणपाक लागलो आनी आपूण तुगे दोनी करून दिता म्हणपाक लागलो. ताका लागून पयलीं थँक्यू म्हणटा बाबा जेन्ना हांवें दोनी काम सांगलें दोनी केलीं. तशीच गेल्या त्या वर्सा आनी एक काम सांगलें आमच्या गांवकाराचें धडे बांदपाक तेवूय काम तुवें तशेंच कंप्लीट केलें. जेन्ना जेन्ना हांव तुका सांगता तेन्ना तेन्ना तूं मागीर काम करीत आसता. केन्ना म्हाका ना म्हणना जेन्ना आमच्या रस्त्याचेच कामाचें सांगता आतां लोक येवन कितें सांगता कितें उलोवन येता. जेन्ना आमी त्रास काडपय ना आमी गांवची सगळीं भुरग्यां घेवन वचप अजून तरी कोण खंयचो पंच केन्ना आपण करसाना गांवच्या लोकांक केन्ना व्हरपाक कोण शकलो नासता. म्हाका तर दिसता केन्ना जर आमी बाबू गोळकारगेर वयता जाल्यार हांव स्वता पयशांनी सगळीं भुरग्यां हांव घेवन वचप. आज सुद्दां ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक खबर आसतलें आनी ते सदां म्हणटा म्हाका जेन्ना आमी रस्त्याक लागून सगळीं भुरग्यांना हांव म्हणना भुरगे एक जाण गेल्ल्यान तो रस्त्याचें काम हांगा जावपाक पडलें. जेन्ना आतां कोण येवन सांगता कालच एक आमकां आदलो आतांचो पंच आसा तो व्हिडिओ काडटा इंस्टाग्रामाचेर व्हिडिओ घालता न्ही आपण हाय लेवलाचेर एक मिटींग घेतली ताका लागून रोड जावपाक पडलो. केन्ना हाय लेवलाचेर मिटींग घेवन रोड जावपाक पडटा कितलो फाटी तो पयलो पंच जाल्लो तेन्ना कित्याक करूं शकलो ना तो. तेन्ना पयलीं करपाक जाय न्हू हाय लेवलाची मिटींग घेवन करपाक जाय. कितें उलोवन कितें वचपाक ना आमी काम केल्या स्वता. हांव जेन्ना गांवच्या लोकांक सुद्दां खबर आहा तांकां एनओसी मारपाक हांव 2-3 फावट सुद्दां मडगांव घेवन गेलो हांगच्यान स्वता नाही मारपाक एनओसी मारपाक. पयलीं सीएमा फुड्यान गेले आमी आनी तेचे पयलीं परिकर सीएम मारलो तेज्या फुड्यान गेले आमी. तेन्ना आमी अशें करून आमचें तेन्ना काम थोडं बाय मिस्टेक जाली तेन्ना रोखडो कूट लागलो आनी तें काम करपाक पावलें ना तेन्ना. परत येयले हे नाल्ल फोडले आनी कितें मेळटा तें उलयता वयता. तशेंच आनी